महाराज की जय। बोला खापरेश्वर महाराज की जय। नमस्कार। जय खापरेश्वर देवस्थानातर्फे सगळ्यांचे स्वागत करता। आयज हांगा जमपाचें कारण अशें की जे खापरेश्वर देवस्थान आहा जे रोडा खातीर वयता NH 66 हेजे कुशीक आहा। पयलीं रोड बारीक आसलो आनी जशी ट्रॅफिक वाडली तसो इल्लो रोड वाडलो आनी तो रोड बारीक आसलो तेन्ना रोडाच्या सायडीक खापरेश्वर देवस्थान आहलें आनी ते भरपूर सायडीक आहलें। आयज अशें आहा की अशें म्हणटा की खापरेश्वर देवस्थान हे रोडा मदीं आहा आनी हे जे देवस्थान आहा व्हड आहा व्हड देवता खापरेश्वर महाराज जे हांगासर जागृत देवस्थान आहा आनी अशें आहा की अशें जाल्लें आहा की जो व्हड आसा देवाचो व्हड आहा खापरेश्वर महाराजाचो व्हड आहा देव तो व्हड आहा तो भरपूर टायम इमेमोरेबल हे म्हटलें जाता अशें रिपोर्ट बसून बरयलेलें आहा गव्हर्मेंटा थ्रू हे की हे व्हड जो व्हड जो आहा तो ते एक तर कापूंक सोदता ना ते ट्रान्सप्लांट करूंक सोदता दुसरे कडेन। आमी आयज पर्यावरण प्रेमी जावं हे सगळे गांवचे स्थायीक लोक जमलेले आहा आमी व्हड जो हालोचो न्हू हे आमी जबरदस्त विरुद्ध करता आनी विरुद्ध करतले की हे झाड हांगसून हालोवचें न्हू की हे जागृत देवस्थान हे देवाचें घर जावन आहा हे सगळ्यांचें श्रद्धास्थान आहा। हे बस स्टॉप बसून आहा हे बस स्टॉपाक नांव परवरीन जे बस स्टॉप आहा हे वडा कडेन हे बस स्टॉप हे नामांकीक आहा सगळ्या कडेन आख्खे गोंयभर हे खबर आसा की हांगासर वडा कडेन म्हणटा म्हणून हे आमचो सगळ्यांचो विरोध आहा की हे झाड हालोवचें न्हू। आमी फाटल्या दिसांनी प्रेस ही घेतलेली गाराणे घातले देवा गांवांक घेवन तेन्ना सुद्दां सांगलेलें की आमकां जे फ्लायओव्हर येता जे रोड आता रोड आनी फ्लायओव्हर आहा ताका आमचो विरोध ना पूण आमचो व्हडलो विरोध आहा की हे जे आहा देवस्थान जे व्हड आहा तो हालोचो न्हू जे खातीर आयज पर्यावरण प्रेमी कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट म्हणून आमी सगळ्यांनी हे केल्लें आहा आयच्या दिसा मशाल जागृती म्हणजे मशाल जागृत करून हे देवस्थान फुडें वयचें न्हू अशें आमी सगळे जे ग्रीन ब्रिगेड्स आहा हेंचे वांगडीन सगळे आमी आयज हांगासर जो निश्चित करपाक आयज जो व्हड हालोचो न्हू हे विरोध करपाक आमी सगळे जमलेले आहा आनी सरकारा पावून ऑलरेडी आमी CMA कडेन वचून जे एप्लिकेशन आहा दिल्लेलें की हे देवस्थान जे हांगासर आसचें जाता तितलो आमी आमचो प्रयत्न चालू आसा। आमी फुडें सुद्दां आनी खंय खंय वयपाचें थंय वचून वयतले काम वचून जोरान चालू आसा। सगळे गांवचे लोक सगळे एकी कडेन आहा त्या गांवाच्या लोकांक एकूच टेन्शन पडलेलें आहा की हे देवस्थान हांगा उरतलें काय ना। आज जे पर्यावरण प्रेमी सगळे येयलेले आहा तेंचें स्वागत करता तांकां सुद्दां हांव देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी सुद्दां हांगासर मनान धरलें की हे देवस्थान हांगाच उरचें अशें तेंच्यांनी मनान धरलेलें आहा। हांव तेंचे कडेन सुद्दां हें करता की तेंच्यांनी तेंचे विचार कितें आहा तेंच्यांनी सगळ्यांनी मानचे। जय खापरेश्वर। व्हड आहा 200 वर्सां मायज आनी सांगा प्रमाणे टायम इमेमोरियल आनी हे व्हडाक आमी सांबाळूंक जाय कित्याक आमी जाणा की ट्रान्सलोकेशन म्हणजे तेजे मरण काबार जालो व्हड काबार जालो। आमी ट्राय केला आराबोल एक व्हड पडलेलो वयर काडपाक सक्सेसफूल जावंक ना मागीर सातिनेस तोय सक्सेसफूल जावंक ना। आतां हो व्हड आमी हात लावंक दिवपाक ना व्हडाकूच आमी रिक्वेस्ट करता सरकाराक की तुमचो पळय फ्लायओव्हर आहा न्ही हो फ्लायओव्हर एलायन जावंक जाय झाडां सांबाळून झाडां मारून न्ही। डेव्हलपमेंट हॅज टू बी अराउंड द ट्रीज नॉट बाय कटिंग द ट्रीज। वेरी क्लियर message. Yes. So we are not against development. You want to save 5-6 stops, so you are doing flyover. So what is this meaning of flyover? You are dumping traffic from one point to another point. Traffic problem is not solved. Traffic problem doesn't get solved by flyover. So we request the government, if you want to do this flyover, please do it around the trees, not by cutting the trees. Especially banyan tree will not allow. We will stand here. सामके बरे सारखे आमी सगळे एका उबे रावतले आनी एका हात लावंक दिवपाक ना कोणाकूच दीस रात रावतले आमी जाणा आमी जाणा सांतिनेस कितें केला ते रातचो काडून व्हड कापला कितले भावुरले आमी पूण आतां सगळ्याची लोकांक जागृताय जावंक जाय हिंगा एटलिस्ट नेक्स्ट प्रोटेस्ट जातलो 1000 लोक हाडूंक जाय आमी हिंगा
घरांनी वचून आमी हो व्हड कशे भाशेन सांबाळूंक जाय कित्याक हे व्हडाक लागून आमची पळय सुकणीं reptiles, butterflies, insects and thousands of microorganisms, ants and others are living and thriving. Besides giving shade and oxygen. And also it has got a strong religious value. Because of the environment, this tree has been adored like God all over the India. Am I right? Everywhere this banyan tree is respected. Only in Goa there is no respect. फक्त गोंयांत वालोरता कांय रिस्पेक्ट ना. वोड म्हणजे मार कितें जाणा तेजे कापप तेजे हाते ब्रांच येता ते कापप. वॉट इज दीस? वयता तिका झाडां कापता वयता ते डेव्हलपमेंट म्हणजे कित्याक लागून डिस्ट्रक्शन कोणे डेव्हलपमेंट आहे कोणाक डेव्हलपमेंट आहे लोक दुयेंत पडटात धुळ्ळो वाडला ऑक्सिजन लेवल्स आर गोईंग ऑन कार्बन मोनॉक्सायड वाडल्या. So this is completely unacceptable. We will not allow at any cost. Here we have to use people's power to stop them. If need be, physically stop it. We request the government therefore, मातशे तुमचो flyover आहा, we are not against it at the moment since you already started the work. Please realign this. Realign the flyover around the tree, not by touching the tree. You agree? Yes. I agree. So, with one voice we shall say, no to cutting of trees. No to cutting of trees. Now I request Cecil Mercedes to say a few words. If you can see, this young boy is holding a banner, our banyan tree, our life. So if this young boy is asking for his future, because in the name of development, I mean, जायते destruction करता, and especially झाडाची. आता ही भुरग्याची फ्युचर कितें झाडां आसतली नासतली. Today I have come forward to stand in our Hindu brothers' support also, because this is a place of worship. N number of times they have put forward with their panchayat saying that this tree should not be cut, and with the officials too. Now kindly requesting the officials to keep people's request in mind, because you will hurt the people's sentiments. This has been going on for years. People have been coming and worshipping at this banyan tree. It has sentimental values, and also it gives oxygen to all of us. Just because our population is increasing and our vehicles are increasing, we are going to cut down the trees. Human being has become so selfish that they will see their profits and not see the outcome of what the environment is. So हात जोडून मागता भुरग्याच्या खातीर आनी आमचे सगळे धाकट्याच्या भुरग्याच्या फुडाराक लागून please keep environment in mind. Please have sustainable development, as Avarjinath already said, work around it, but not by cutting this ancient old banyan tree. You're going to hurt a lot of sentiment, not only Hindu Bhau, but everyone in Goa. Right, sister. आता मागता प्रिया गवसा के दोन उतर हांव मागता तुमच्या लागीं हांव रिक्वेस्ट करता गव्हर्मेंटाक की आमकां जे लग्न जालें आमी तेन्नाच्यान आमी हांगा येता देवाक, आनी हे देवाचे आमकां अशें जागृत देवस्थान म्हणून आमकां खबर आसा, आनी हो राखणदार आहा. जेन्ना आमी हेचो उगडास करता, जेन्ना हांव घेता आमकां हो पावता, आनी आमी वट पौर्णिमेक सुद्दां आमी वर्सान वर्स हांगाच येता. सो आतां जर तुमी हे दुसरे कडेन समज झाड लायतले जाल्यार ते सक्सेस जातले काय ना, प्लांटेशन तेचे फुडें जातले काय ना ते आमकां खबर ना. सो हांव रिक्वेस्ट करता हे आसा ते अशेंच तुमी सेव करून तुमचे कितें ते डेव्हलपमेंट करपाचें. थँक्यू. So my appeal over here is to the government of Goa for sustainable development. When you say sustainable development, while mapping this corridor, this tree of scientific value as well as religious purpose had to be taken into consideration. You can't, when this corridor was being designed, it had to be mapped that this tree exists over here. It's a place of sanctity, it's a place of religious value. And now looking at the way the pillars are coming, the piers are coming, I feel it is behind a very critical situation that this tree is coming in the way.
I pray to the Almighty that this tree can be saved, because I know for a sure fact at Kholwale, Vandal Rodriguez tried to save those heritage mango trees, but finally what happened? Those trees all went down, and with really a heavy heart, we don't want to see this. So my appeal to the government of Goa, whenever you are taking up any development work, mapping work, please do a good job. Just don't blindly map the trees. You all are playing around with sediments. I done a few days back when I'd come to the document history. I saw bangles, I saw biscuit packets. So there's so much of spirituality around this tree. It's just not an ordinary tree. It's a banyan tree. It's got a lot of scientific value. So my appeal to the government is for future development. Please map properly. Try to save. Don't just it's very easy to cut down a tree, but your entire ecosystem of Goa is on the thread, according to me. So I literally beg of everybody in power, if possible, please do something about the realignment when it comes to this place. Thank you. हांव सुरेश नरेश आरोंदेकर जय महाभारत पार्टीचो प्रेसिडेंट गोवा. हे जे वडाचे झाड आसा आमचे हांगा आतां 200 वर्सां जाल्ली ते उबे आसा आनी म्हापशा आनी पणजेच्या मदीं मदोमद आसा आनी आमी ताका वडा कडेन म्हणटा. आनी जेन्ना ते झाड आसा थंय काब्रेश्वर जो आमी ब्राह्मण किंवा देवचार म्हणटा तेजेर नागाच्या रुपान नागूय आसतलो. जेन्ना हे झाड आमी काडटले तेन्ना तो नाग थंय वयतलो. ते सगळ्यांनी पयलीं हे करपाक जाय. मेन म्हणजे डेव्हलपमेंट जर करपाक जाय, फ्लायओव्हर शिफ्ट करपाक जाता, झाड शिफ्ट करपाचें ना. आनी हांव म्हाजो फूल सपोर्ट दिता ह्या सगळ्या टिमीक, दिपेश बाबाक आनी सगळ्या, की हे झाड आमी कशें झालो मग दिवचें ना. आमी 24 वरां हांगा उबे रावतले. माझे नाव शंकर बोळजी. आम्ही आता गोंयान जे डिस्ट्रक्शन चल्ला ते पळयलें आनी सरकाराचे डेव्हलपमेंट कसले पद्दतीन चल्ला ते पळयलें. आमी मोपा एअरपोर्ट पळयलो, नाना म्हटल्यार लाखांनी झाडां मारली तेंच्यांनी. कोलवाळेचे 3 आंबे आसलेले ते पळयले आमी कशे मारले ते. गिरीचे माड आसले ते पळयले कशे मारले ते. आनी फाटीं हांगासर आमचे पणजे सांतिनीज जो वड कापला थंय आमी गाराणे सुद्दां घातले. कितें सो तो वड कापलो आनी तेंच्यांनी तो रिलोकेट करता म्हणून कंपाल हाडून लायलो आनी तो मेलो अक्षरशः. तो आनी उरोंक ना. ही सायंटिस्टगिरी करून आमच्या दोळ्यांत उदीक लावपाक सोदता ती. सो आयज आतां पाळी येयल्या ह्या रस्त्या वयले जे झाड आहा वडाचे काप्रेश्वराच्या देवळाच्या ऑपोजीट तेची पाळी येयलेली आसा. आनी ही झाडां खंयच्या धर्माची न्हू, पयलीं सांगता ही सगळ्या धर्माची. हांगा आयज हिंदू येयला, मुस्लीम येयला आनी क्रिस्तांवूय येयला. आनी हिंदूंक सांगता आमी जे स्वामी समर्थ साई बाबा बीन म्हणटात न्हू, त्या असल्याच झाडांच्या पोपोना बसून तेंच्यांनी आपली तपश्चर्या केली. आनी हिंदू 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 म्हणून जे तुमी आयज जे बोवाळ घालता हिंदुत्व काबार जाता. हिंदुत्व काबार जायना, हांव पयलींच सांगता. आयज आमच्या पर्यावरण काबार जाता आनी पर्यावरण काबार जालें जाल्यार आमी काबार जातले. सो आयज काळाची गरज आहा सगळ्यांनी भायर सरून हे डेव्हलपमेंटाचो निशेध करपाचो. हे डेव्हलपमेंट आमच्या खातीर न्हू. हे डेव्हलपमेंट हजार कोटी हाडून खावपाचे, आपूण ओडपाचे डेव्हलपमेंट. हे आयज हे सरकारांचे बसल्यात मंत्री संत्री, हे फक्त लुटपाक बसल्यात. 3000 कोटी 4000 कोटी 5000 कोटी गोंयची बोली लायल्या हेंच्यांनी डेव्हलपमेंटाच्या नांवान. कितें आनी डेव्हलपमेंट आमी एक पळयला, MBRचो रस्तो पळयलो आमी. कितें सगळ्यांचे जे कन्स्ट्रक्शन जालां न्हू, रिटर्निंग वॉल कोसळ्ळ्या ते सगळे डेव्हलपमेंट पळयला आमी. सो आयज अक्षरशः आमचे जमिनी हेंच्यांनी काबार करून सोडलेले आहा डेव्हलपमेंटाच्या नांवान. सो आयज हांव जाल्यार एक मागता, हे आयज वडाचे झाड जे पर्वरी रस्त्याचेर आहा, जेका देवाचें महत्व आहा आनी कितलींशीं वर्सां जालीं ते हांगासर उबे आहा आनी लोकांक हो जो देव हा आशिर्वाद दिता. सो ह्या देवान असोच आशिर्वाद दिवपाचो म्हणून मागता. कितें आनी हे झाड कापपाचें न्हू म्हणून सरकारा कडेन रिक्वेस्ट करता. आमी हे झाड कापतले तेन्ना हांगा उबे रावन कितें करूंक जाय ते करतले. पूण ही तुमकां सरकारांचे न्हवरे बसल्यात, तुमकां एक शिटकावणी. आनी हांगासरल्या लोकल आमदाराकूय सांगपाक सोदता, बाबा पर्वरीच्या आमदारा, तूं हांगासर जेन्ना इलेक्शनाक रावता न्हू तेन्नाय तूं येवन पांया पडोवन गेला आसतलो. सो तो एक देख दवर आनी हे झाड वाचय. देव बरें करूं. प्रवीण सिंग शेटगांवकर. सरकाराक जाय जाल्यार ते कितेंय करूंक शकता. तुमकां हेची फक्त हे सांगता, पयलीं हो ब्रीज हो आतां तो एलिवेटेड रोड आसलो न्हू, तो 2 खांब्यार आसलेलो. मागीर तो 1 खांब्यार केलो. कोणा खातीर? बिल्डर लॉबी खातीर. तांकां जाय म्हणून तुमी एलिवेशन चेंज केलो. हांव फक्त सरकाराक एक विचारता, तुमचे कडेन हेचो फायनल ड्रॉइंग आसा? ना सरकारा कडेन ड्रॉइंग.
हे बी सगळो प्रोजेक्ट हाडलो बिल्डर लॉबी, तेजे सेटलमेंटूय आसा तेंचो, MOU आसा तेंच्या कडेन. 25 बिल्डर लॉबी कडेन तेंचो सेटलमेंट जाल्लो आसा. तांकां एक्स्ट्रा FIR दिता. तर थंय एडजस्ट करूंक जाता जाल्यार हांगाय करूंक जाता तुमकां. हेच हांव मागता आनी CMA कडेन मागता तुवें लक्ष घालचें आनी हे वर्ड वाचयचें. हेच हांव एक मागता. थँक्यू. माझे नाव धीरेंद्र फडते. हांव ह्याच गांवांत जन्माक येयला. हांव आतां पळयता हे 20-30 वर्सां जाली हांगाच्यानूच भोंवता. हांगाच सायडीच्या हांगा रावतालो हांव. सो हे जे आहा पळय लोकेशन म्हणटा पळय वडाचें झाड, झाडा कडेन म्हटल्यार एक लोकेलिटी फेमस आसली. जेन्ना आमी बसींच्यान येताले, स्कुलांच्यान येताले, इतल्या वर्सांच्यान वडाच्या झाडा कडेन हांगा लोक रावताले. जे वतान पासून वयता पळय तेन्ना हांगा सवेक रावताले. आयज कितें जालां, आयज गोवोरमेंटाचें अशें आहा की गोवोरमेंटाक रानां पडलेले ना, डोंगरां पडलेले ना, सगळे कापपाक फुडें सरलेले आसा. ही जर झाडां आहा पळय आयज, ही झाडां तुमी कवर करतले. हे वडाचें झाड म्हणजे एक हायेस्ट ऑक्सिजन दिता म्हणटा. हे तुमी रिशफल पासून केले जाल्यार ते जगपाचें कितें आहा पळय तें तुमी काय पळोवपाचें ना. आनी हेच्या पयलीं तुमी खूब कितें केलें काय जावचें ना. हे जर जाय तुमकां जाल्यार प्रोटेक्ट करूंक शकताले तुमी. जस्ट ट्रिमींग करून ताका नॅशनल हायवे तुमचो काम करपाक मेळटालें. बट तुमचें कितें आहा हिंदुत्व म्हणून तुमी सरकार जो तुमचो आहा पळय हिंदुत्व नांवार हिंदूक तुमी पिशान काडटा. आयज हिंदू खंय गेले बाकीचे. आयज हिंदुत्व म्हणटा हे देव आहा पळय हांगा थंय. आयज देवाक वाचोवपा खातीर आयज लोक येवपाक मागता तुमकां. थंय हिंदू खंय गेले आयज सगळे. हरशीं हिंदू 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 म्हणून तुमी बोबाळ घालता पळय. आयज खंय आहा हिंदू तुमचे. आयज हे देवाक आतां आयज हालोवपाक सोदता. देवाचें झाड जें आहा 200-250 वर्सां पयलींचें हें झाड आहा. आयज झाडाचें कत्तल करता तुमी. देव हांगा भोल्लेलो आहा पळय ताका उडयता. आयज खंय आहा कोण. सो आयज हांव मागता जे हिंदू हिंदू म्हणून सगळे जाण बोबाळ करता पळय तुमी आनी तुमचो BJP सरकार जो आहा पळय हिंदूच्या नांवार लोकांक फुडें काडटा पळय. आयज हांगा येया आनी पयलीं लोकांक विचारा आनी सांगा तुमी दाखया हे हिंदुत्व करता पळय. पयलीं आमकां लोकांक सांगा हिंदुत्व की हिंदुत्वाचे देवळाक आयज कापता. आनी आयज आहा पळय सगळे भाव भयणां आहा. आयज क्रिश्चन आहा, हिंदू आहा, मुस्लीम आहा, सगळे जाण आहा. सगळे जाण सांगता युनिटीन राहा म्हणून, पिसफुली राहा म्हणटा. कित्याक सगळे जाण प्रोटेक्शनाक आहात. अशें न्हू की एकूच समाजाचे आहाय हांगा. सो हांव हेंच मागता की सरकाराक तुमी येवचे स्वता हांगा आनी पळोवचे हांगा. आनी लोक आहा पळय हे नेबर्स आहा पळय तांकांय विचारचे हेजें कितें म्हत्व आहा पळय तें. म्हाका खबर आहा कित्याक हांव 30 वर्सां जालीं आमी हांगाच रावता. हांव हांगालोच नेबर आहा. सो हेच्या पयलीं आमकां सगळें म्हत्व कितें आहा पळय तें खबर आहा. एक जे देवाचें स्थान आहा पळय सारकें पावरफूल आहा. जागृत देवस्थान म्हणटा हे सारकें. सो हांव मागता हे कितें आहा पळय तें प्रोटेक्ट करपाचें. रिशफल पासून करपाचें ना बट प्रोटेक्ट करपाचें. हायवे आहा पळय तो चेंज करूंक शकता. आख्या बाकीच्या कंट्रीक लोक एक झाड आहलें जाल्यार हें करता डायरेक्शन चेंज करता जावं हें करता लोकेशन चेंज करून जावं डायवर्शन करून करता. कितें ना झाड कट करिना खंयसर. आयज इंडियेक कितें जालां आमच्या गोंयान स्पेशली सांगता दोंगारूय कापता, जागे कवर करता, खंयची झाडांय कत्तल करता. काय पडलेलें ना आयज कोणाक. आयज हांव पहिल्यांदा येयला हांगासर. हेच्या बाया कडेन पहिल्यांदा पावलो. डेली हरशीं ट्रॅवल करता केन्ना पावूंक ना. कोणाक ब्लेम करचो ना, लोकांक करतो. 2 धार्मीक स्थानां आहा एकाच जाग्यार. वडाचें झाड आनी जाग्याकाराचो स्थान. वडाचें झाड पयलीं घेवया. हांगासरली अवती भोवती बायलां वटपौर्णिमेक हांगासर येता पुजा करपाक. कितें करपाक? भावाचें राखण करचें. वटपौर्णिमेचे जर इतिहास आमी पळय सावित्री खंय यमा फाटल्यान गेल्लेली घोवाचो जीव परत हाडपाक. आमची बायलां कितें कोणा फाटल्यान वयतात सद्याक? कोणा फाटल्यान वयतात? हेंच्यांनी जे चलयला पळय तुमी आयज भाई भाऊ करून जे लाचार जाल्लेली आहा
तेजो परिणाम वो वड उरले हांगासर उरोंक ना. देवाक कसलोच फरक पडचलो ना. तुमची भावना, तुमचो धर्म खंय वयतलो. हांव स्पेशली सुभाष वेळींगराक उलो मारूंक सोदता. तो DNA डिमांड करतालो पळय, हांगा येवन न्हिदोंक जाय तेणी आता. हो आमच्या धर्माचेर संकट येयल्लो आहा. हांगा येवन न्हीद, हे झाड, हो स्थान वाचय. हो आमच्या धर्माचो प्रश्न. तो धर्म राखता. ही सरकार धर्माची स्थापना करपाक म्हणून येयल्ली अस्तित्वात. हिंदू धर्म राखतले म्हणून. हे करपाक जागेकाराक आपल्या जागे वयल्यान हलोवपाक वडाक काडटले तुम्ही. आणि बायलां कितें करतली? मंत्री आमदाराच्या फाटल्यान 1000-2000 लागून धांवतल्यात आणि स्वताक सावित्री मानताल्यात तुम्ही. ह्यो मॉडर्न सावित्री जाल्लेले आहा. म्हाका गाळयो घालतात घाला, पण तुम्ही मॉडर्न सावित्री जाल्लेले आहा. तुमकां फक्त लोक कितें म्हणटले म्हणून हांगा वटपौर्णिमेक येतात तुम्ही, जाल्यार हांगा उपस्थित आसतली आसली. कित्याक ना? कित्याक ना? आयज हो जर तुमचो जागेकार हारलो, वचा वचा फक्त वचा. आनी हांगा फक्त पर्वरीकारांक उलो मारना, गोंयच्या सगळ्या लोकांक उलो मारता. वचा आनी रिजनल प्लॅन पळया. प्रत्येक गांवांनी रस्ते व्हडले जावपाचे आहा. जागेकार हालता आनी तुमकां जर कांय दिसना न्हू, नेक्स्ट तुमची घरां आसा. नेक्स्ट तुमची घरां आहा तेन्ना तुमकां वाचोवपाक कोण येवचो ना. धर्मूय येवचो ना, देवूय येवचो ना. कित्याक इंग्लिशीन एक म्हण आहा, गॉड ऑल्सो हेल्प्स देम हू हेल्प्स देमसेल्व्स. आयज जर तुम्ही हांगा हजर रावना जाल्यार फाल्यां तुमच्या वांगडा कोण उबो रावचलो ना. क्लियर मेसेज आहा. विचार करा. देव बरें करूं. आणि कोण उलोवंक शकता? आता दिपेश रोहिणी एक अनाउन्समेंट करता. आम्ही हिंगा एवरी सॅटर्डे हिंगा आम्ही कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट करतले. आणि जाय जाल्यार गरज येयल्यार डेली थिंग करतले. जशें आमी सेवली केला झाडां सांबाळपाक, तशें हिंगाय चालू करतले. कंटिन्युअस एवरी सॅटर्डे. आता सद्याक एवरी सॅटर्डे गरज पडल्यार डेली करतले. ओके, मागतात दिपेश जागे थोडे. कापरेश्वर महाराज की जय. आता पळय, जेन्ना हांगचो जो हे देवस्थान सांबाळटा कार्तिक कुंडयकर, आदलो तो ZP, तशेंच नॉर्थ गोवाचो BJPचो प्रेसिडेंट महानंद अस्नोडकर आमकां म्हापशा मेळ्ळे आनी सांगपाक लागले की बाबा रे, आमचें देवस्थान जें पळय आसा तें हालपाचें आसा. ताका धोको निर्माण जाला ह्या वडाच्या झाडाक तशेंच देवस्थानाक. त्या खातीर आमी एक काम करया की आमी सायनींग कॅम्पेन करया आनी CMाक दिवया की बाबा हें आमकां असलें केल्लें नाका. तूं हो फ्लायओव्हर जो आसा ताजो अलायनमेंट चेंज कर. ताचें आमी आयकलें आनी अक्रॉस पळवरी जे पळय लोक आसात तांच्यो सगळ्यांच्यो सही घेतल्यो आनी तें मेमोरेंडम व्हरून CMाक दिलें. आनी CMान सांगलें की बाबा रे, आपूण हांगा येतलो आनी पळोवणी करतलो, बरोबर, आनी पळयतलो, इन्स्पेक्शन करतलो आनी योग्य तो निर्णय घेतलो. आज ताजे नंतर आमी गाराणेय घातले आनी गाराण्याक सुद्दां CMाक उलो मारलो. हांगच्या कन्सर्न जो पळय मिनिस्टर आसा रोहन खंवटे आनी हांगचो MLA ताकाय उलो मारलो की बाबा रे, तूं हांगा सोक्स लाय, अधांतरी दवरनाका. अधांतरी म्हणल्यार हांगा मदीं दवरनाका. लोकांक कितें तें सांग. हाजें अस्तित्व, ह्या राखणदाराचें आनी ह्या देवस्थानाचें अस्तित्व लोकां मदीं यो आनी सांग, क्लियर कर. आज तो कितें म्हणटा, आज एक WhatsApp घुंवता की तो पंचायतीक खंय एक प्लॅन दवरला, जाणें कळ्ळें तुका, हांगा अलायनमेंट कसो येतलो तो दाखोवपाक. पण सगळीं कामां जालीं. हांगा खांबे घातले, हांगा सगळीं कितें म्हणल्यार पायलिंग फावंडेशनां जालीं. आतां तो सगळें जालें म्हणटा सुकूर पंचायतीचे लोक आसा ते जागे जाल्यात. खरेंच दुर्दैवाची गजाल. ताजे नंतर कितें जालें, ताजे नंतर आमी विचार केलो की बाबा समज CM जागो जायना, हांगचो MLA तो जागो जायना, जाल्यार आमी करपाचें कितें. त्या खातीर आमी आतां एक मशाल यात्रा, ही मशाल आमी कॅन्डल लायट काडली जागृत करपाक लोकांक म्हणटा. तशेंच आमच्या MLA आनी CMाक की बाबा योग्य तो निर्णय घे.
आणि जरी तर ते म्हणतात की बाबा हांगा शक्य ना, तांकां हांव आनी एक पळोवपाक दिता, आनी एक सुचोवणी करता की हो जो पळय असोच फ्लायओव्हर जो पळय आसा तसो रत्नागिरींतल्यान पास जाता. रत्नागिरी असोच फ्लायओव्हर जो पळय आसा तो पास जाता म्हणल्यार थंय रस्त्याचें रुंदीकरण करतात. आनी तुमकां खबर आसतलें की नरेंद्र महाराज म्हूण एकलो महाराजा आसा थंय, ताचो मोठूय आसा ओल्ड गोवा. तर ते कितें काय म्हणलें, PWDचे जे कोण आशिल्ले बांदपी आनी जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा ते आयकना जाले, आनी आयकना म्हणून ताणें कितें केलें, नरेंद्र महाराजान तो डायरेक्ट गडकरी वचून मेळ्ळो, जो PWDचो मिनिस्टर आसा. आनी गडकरीन ताका सांगलें की बाबा तूं काय नाका, तुजें कितें आहा पळय सांगणें तें हांव करता म्हणून. आनी तशें करून तें देवूळ जें पळय आशिल्लें थंय तें वाचलें खंय, आनी थंय एक बारीकसो झाडाचें झाड. तशें आमकांय दिसता, समज म्हणून तुमकां PWD समज म्हणून हांवें आयकना, कन्सल्टंट कोणी आयकनात, कोणी आयकना जाल्यार आमकां वरात गडकरी कडेन. तूं यो मरे CM, रोहन खंवटे यो आमच्या बरोबर, आमी गडकरी कडेन हे घराणे घालता आनी सांगतात कितें आयकना तें पळोवया न्ही. जाय जाल्यार आमचो ब्रह्मनेशन स्वामी आसा पुणे मठाचो, तो हिंदू हांगच्या समाजाचो अधिपती आसा. तो हांगा हिंदू समाजाचें रक्षण करपाक बसला. त्या भायर हांगा जे पळय पर्यावरणवादी आसात, जे आज कितें काय म्हणलें व्हड 200 वर्सांचो सांबाळपाक आयल्यात, वाटोवपाक आयल्यात, तांचे सगळ्यांचे घराणे तूं आयकय आनी ताजेर तूं निर्णय घे की बाबा जे आज आतां लोक उलयले हांगा ते खरोखर तुका बुजतलें. तूं समजना का की हें फक्त वडाचें झाड म्हणून 200 वर्सांच्या आदीं हो इतिहास आसा आमचो की बाबा हांगा आमचे जाणटे रावताले. हे बेडा वयले, पेडा वयले, माडा वयले, पिपळा वयले, चिचा वयले, हे कोण रे तळ्या वयले, हे आमचे पुर्वज मरे. आनी हे पुर्वजाक तुमी हाडोवपाक सोदतात, केदे व्हडले तुमी पाप करतात ते विचार करात. तुमचे पिळग्याच्या पिळग्यो काबार जातल्यो, पिळग्याच्या पिळग्यो काबार जातल्यो. हे हांव रोहन खंवटे सांगता, तुजी बायल आसा ही सवाशीण आसा मरे, हे वडाक केन्ना तरी पांय पडटा मरे, केन्नाय तिणें कितें मरे फेरे घातले आसतले मरे. तुका दिसना तुजें काळीज ना रे, तुका काळीज ना. हांव तुका सांगता आनी विचारता, तुका काळीज ना. अरे हांगा कोणी तर दुसरो आमदार आशिल्लो न्ही, मंत्री आशिल्लो, तो हांगा येता आशिल्लो झक मारीत आनी सांगता आशिल्लो की बाबा रे हें म्हाकाय लागता, हें देवस्थान म्हज्या वाठाराक पडटा, ताका सांबाळप आनी लोकांचो जो भावार्थ आसा तो सांबाळप अत्यंत म्हत्वाचें आसा. ताका लागून आपले रान भेटयतालो. म्हजी आमदारकी न्ही, म्हजी मिनिस्ट्री सुद्दां गेले कोता येता, पूण हे हांव झाडाक हात न्ही, हाका कितें काय म्हणल्यार धक्को लावपाक दिवपाक जाय. आनी आमच्या सगळ्या लोकांची मागणी आसा जे हांगा जमल्यात ते. आनी तशेंच परवरकार ताणें म्हाका सांगलें तरी तर आमी हांगा येनात, काही प्रेशरा लागून येनात, पण एक गोश्ट आसा की तुमी अलायनमेंट तो चेंज करात, जाय जाल्यार वयर कित्याक म्हळ्यार फ्लायओव्हर आहा तो वयर व्हरात, पूण ह्या वडाक आनी देवस्थानाक धक्को लागपाक दिनाकात. ही सगळ्याची कित्याक म्हळ्यार तुमकां दमळायेची आनी हात जोडून मागणी आसा. आनी हांव CMाक सांगता, तूं म्हणटा पळय न्ही बटेंगे तो कटेंगे आनी कितें हिंदू खतरे में है, अरे वडाचें झाड कित्याक म्हळ्यार तुमी कापपाक सोदता हांगा, रिलोकेट करपाक सोदतात. अरे रिलोकेट कितें करतले ते? तुका समज म्हूण तूं वाळपयच्यान तूं सांखळे आसा, तूं सांखळेच्यान समज म्हूण तुका पणजे हाडलो आनी बसयलो, तूं येतलो निवडून? हांव रोहन खंवटे विचारता, तूं समज म्हूण तूं परवरी आसा, तुका समज म्हूण तूं कितें तालिगांव बसयलो, तूं निवडून येतलो? अरे वडाचें झाड मरे. आज तुमी पळयात परवरी हो गांव हो सगळो आख्ख्या वडाचो गांव. कदंबा डेपोचे कितलेशेच वड आशिल्ले, रुंदीकरणाक लागून, रस्ते रुंद करपाक लागून आनी कित्याक लागून हे सगळे रोडाची वडाची सगळे कत्तल करून उडयली. आतां आमी परिणाम भोगतात, पळयतात कितली गरमी जाता ती परवरी. हे सगळ्या गोष्टीचे विचार करपाक जाय आमच्या लोकांनी आनी आमकां सपोर्ट करपाक जाय. आज खरोखरच हांव थँक्यू म्हणटा जे आतां पर्यावरणवादी आयले, आवेर्तीन बाब, सिसील बाय आयले, सगळे तुमी हांगा आयले आनी तुमी कितें काय म्हणल्यार एक खंत व्यक्त केली की बाबा रे हे वडाचें झाड खंयच्याय परिस्थितीक सांबाळपाक जाय आनी ताका लागून आमी खंयच्याय स्तराचेर वचपाक शकतात. त्या खातीर हांव सगळ्या कडेन हात जोडून मागणी करता की आमी हे प्रोटेस्ट जो पळय आसा प्रत्येक दिसाक आनी प्रत्येक विकाक दवरतले, जाणें करून ह्या लोकांक आनी ह्या सरकाराक जाग येवं न्ही. देव बरें करूं. जय.